हाऊस इज सुप्रीम शेवटी आनी म्हाका दिसता स्पीकर ऑर्डर इज ऑल्सो सुप्रीम आमकां त्या खातीर सुप्रीम आसा अश्यो प्रेसिडेंट जायत्या हावजांनी जाल्ल्यो आसा तर काडून पळयत लोकसभेन राज्यसभेनूच न्ही दिल्ली म्युनिसिपालिटी दिल्ली हावजांत जाल्ले आसा बाकी वेगवेगळ्या हावजांनी जाल्या त्या खातीर त्या ऑर्डरीचेर हांवें आनी वेगळें कांय उलोवप योग्य दिसना म्हाका त्या खातीर ती ऑर्डर जी दिल्या तितून स्पीकर तुमचोय जो कोट आहा पळय मिस कोट करता म्हणटा हांव क्लियर कट सांगता हांवें त्या 4 जाणांक टेररिस्ट म्हणूंक ना हांवें अरेस्ट करा म्हटलें 100% सांगलां की हांवें अरेस्ट करा कारण अशा पद्दतीचे इन्सिडंट हावजान जावंक जायना जेन्ना वेन्झी उलयलो तुमी व्हिडियो काडून पळयात फाल्यां सकाळीं हजारांनी लोकांक आमी हांगा हाडून बसयतले म्हणून हजारांनी लोक तेजेर म्हटलें हांवें टेररिस्ट मनोवृत्ती तुमी प्रवृत्ती तयार करूं नाकात आतंकवादी प्रवृत्ती तयार करूं नाकात हें हांवें वेन्झीच्या स्टेटमेंटाचेर म्हटलां हांव खंयसरूच गोंयच्या लोकांक डायरेक्टली आतंकवादी म्हणूंक येवंक ना हांवें ताका तें क्लियर कट वेन्झीक सांगलां हांवें ही हे जे आहा प्रवृत्ती पळय न्हू ही अशा पद्दतीची प्रवृत्ती तयार जावंक जायना